ओम साईराम। तर आयज श्रावणाचो चौथ ब्रेस्तार आणि श्रावणाचो लास्ट ब्रेस्तार। तर आम्ही त्या निमित्तान कामराळे कुडचड्यार हांगा श्री साईनाथ देवस्थान या देवळान वचपा भायर सरल्या। तर आता आमी देवळां वयता। तर हे देवूळ कुडचड्यार कामराळे हांगा आसा आणि हे बस स्टॉपा कडल्यान 1.5 किलोमीटर आणि रेल्वे स्टेशना कडल्यान 1 किलोमीटर आसा। आणि देवळाचो व्यू सारको बरो दिसता, कित्याक म्हणल्यार देवळाचे ऑपोजीट सारके ट्रॅक आसा आणि थंय दिसाक कितल्योश्यो ट्रेनी वयतात आणि ट्रेनींतल्यान हजार लोक सारके दर्शन घेतात देवाचे। श्री साईनाथ देवस्थानात हजारांनी भक्त दर्शनाक येता आणि तुम्ही वो व्हिडिओ कंटिन्यू रावात, कित्याक म्हणल्यार त्यांची पालखी आरती दिंडी हे पळोवपाक तुम्ही वो व्हिडिओ कंटिन्यू रावात। तर हांगा हजारांनी भक्तगण येवन महाप्रसादाचो लाभ घेता।
साईनाथा तुझा महिमा मी गाईन देवा साईनाथा तुझा महिमा मी गाईन देवा साईनाथा तुझा महिमा मी गाईन देवा साईनाथा तुझा महिमा मी गाईन तुझा महिमा मी गाईन महत्वाची सुचोवणी आसा 8755 ही आल्टो गाडी येणारे काढून हाडटा 8755 देवळाच्या फाटल्यान आसा ती 8755 आल्टो गाडी येणारे काढून हाडटा ती कोणाची आसा ना डेली काढची Jai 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 Jai
सरकारही मागता की तांणी गर्भगृहान येवचें आनी साईचरणी मागता प्रार्थना की तांकां भरपूर आरोग्य आयुश्य. श्री निलेश काकराल सरांचे स्टाफ वांगडी मित्र जे कोण आसा तांणी याराणे आनी आशिर्वादा खातीर गर्भगृहांत प्रवेश करचो. आयची जी भजन संध्या म्हणजे 6 वरांचेर सुमार 7 वरांचेर भजन संध्या जाली ती श्री नवदुर्गा भजनी मंडळ हांचे तर्फे बऱ्यातले बरे तांणी हांगा भजन सादरीकरण केलें. सगळ्यांनी म्हाका मोठ्यान तेंचे खातीर ताळयो. जी घुमट आरती सगळ्यांनी हांगा आयकली श्री पुरुषमारोह सातेरी घुमट आरती मंडळ नवयुवक आसा ताणें हांगा सादरीकरण केलें. फुडें चवथ आसा ते जे जे जाग्यार सादरीकरण करतले चड आनी चड भक्तांक ते भावूंक आनी तांकां यश येवं साईचरणी प्रार्थना मोठ्यान ताळयो जावच्यो तेंचे खातीर. लहान भुरग्यांनी म्हणून सगळ्यांनी आमकां सहकार्य केल्लें आसा आनी गांवांत नवे तरेचें वातावरण ह्या धुळांतल्यान निर्माण जाल्लें आसा आनी हे सगळे घडोवन हाडपाक आनी सगळे करपा फाटल्यान आमचे फडाळीचे अध्यक्ष श्री विजय पंजवाडकर गेल्ले कितले तरी दीस पर्यंत ह्या देवळांत कार्यक्रम उरले जेवणाची तयारी उरले त्याच बरोबर तेजी भाजी आज शिल्पा विजय पंजवाडकर बरी पर्यंत ताका साथ दिता. तशेंच आमचे इतर 13 वांगडी जे आमचे 13 वांगडी आसा त्या सगळ्या वांगड्यांक देवा कडेन मागता अशेंच आमकां सगळ्या 13 वांगड्यांक ह्याही पेक्षा मोठ्या तन्मयतेन आणि मोठ्या अधिकारान देवा साईनाथा तुझी सेवा करपाक आरोग्याची सुखपती सद्वासना दी आणि सर्वांचे कल्याण कर. आणि एक तांकां स्पेशल म्हणजे सबंद गोंयभरांतल्यान गोंय शाळा मंडळान म्हणजे महाविद्यालयान तांची दखल घेवन आज ते प्राध्यापक म्हणून या शिरोडेच्या वैद्यकीय क्षेत्रात काम करतात. तांचे खातीर प्रत्येकाने मागता एक श्रीफळ अशेंच ते हनुरी गांवांत सगळी कामां मोठे तन्मयतेन करतात. खुबशे कॅम्प घालयतात आणि सचिव म्हणून आपले काम पुरेपूररित्या करतात. जनसमुदाय हो अशे तरेची ही आमकां सगळे जे भुरगे आमकां मेळ्ळ्यात आयज 13 आमी वांगडे आसात आमी 13 वांगडी आनी आमचे बाकीचे सगळे इतर वांगडी जे आसात 62 जे आसा तुमकां हे सगळ्यांक अशेंच तुमी सगळ्यांनी आमकां सहकार्य करचें आनी हे देवस्थान ह्याही पेक्षा उच्च पातळीचेर व्हरपा खातीर सगळ्यांनी सगळ्यांक जय श्रीराम. साई चरणाचे श्रीफळ 200 रुपये पावता. श्रीचरणाचे श्रीफळ 1600 रुपये पावता. 100 रुपया दुसरे कॅम्प सागरता 2800 रुपया तिसरे कॅम्प पावतोसा. खूप पारंपरिक की बाबाच्या अंगात चढलेली होता विशाल आझाद तुमचे मुखार फाउंडिंग काढतात. 500 रुपये पावता. श्रीचरणाची शाल 500 रुपये पावता. 1000 रुपये पावता. सागरता 2000 रुपया तिसरी कॅम्प पावतोसा. 500 रुपये पावता. 500 रुपया 500 रुपये पावता. सद्गुरू साईनाथाच्या अंगावरची शाल 500 रुपये पावता. 3000 सागरता 3000 रुपया तिसरी कॅम्प पावतोसा. श्रावण मासातलो तो उत्सवार आज संपन्न जाता. बाबाच्या अंगावयलो सुंदरसो हात 2 हार आसात. त्या भायर पंचमळ आयची ही शेवटची पावणी करून म्हाका सांगता. 500 रुपया 500 रुपयाचे 2 500 रुपया 2526 27 28 29 26 31 3100 3100 100 रुपया पहिली घ्या. 3100 रुपया दुसरी घ्या. 3100 रुपया तिसरी घ्या. पावतोसा. धन्यवाद. सगळ्यांनी रिक्वेस्ट आसा थोडी घाई
सुरवात जाली. ती सुरवात अशे तरेन जाली की गांवच्या सगळ्यांक ताका बरेपैकी सहकार्य करपाक. तातूंत भितर आमचे श्री मंगेश पंगो नायक, श्री अशोक तुकाराम नायक, श्री रामनाथ बाबलो नायक जे आयज संवसारांत नात, हे आयज आसा आमचे कडेन. आनी तांणी हे देवूळ एक उच्च स्तरार व्हरपाचो एक संकल्प केलो. त्या संकल्पांतल्यानच हळूहळू करून आतांची ही आमची पिढी, जे आमचे बांधव आसात, जे आमचे गांवचे महिला वर्ग आसात, तातूंत भितर एक महिला वर्गाचोय आमकां खूब आस्पाव मेळ्ळो. सांगपाचें म्हणजे सौभाग्य जाता ते श्रीमती सुनंदा सोनूनाय हिणेंय त्या वेळाचेर आमकां बाबाची स्तवन, बाबाची भजनां करपाचो खेळ्ळे. आनी गेल्या 40-45 वर्सां पयलीं सावन साईबाबाची हे जे जर देवूळ आसा, हे देवळा विशीं सगळ्या वाठारा भितर, कुडचडे वाठारा भितर ओड निर्माण जाली. आनी आतां हल्ली करता करता हळू लोकांचे मदीं आस्पाव जावन ह्या ल्हानशा गांवा भितर बाबाचें भव्य दिव्य अशें मंदीर आयज उबें जाता. ह्या मंदिराक सबंद गोंयभरांतल्यान लोक आतां येवपाक लागले, जेणे करून बाबाची जी आयज आमी नूतन मुर्ती हांगा स्थापीत केल्ली आसा, ह्या मुर्तेक पळोवन लोक खुबशे अचंबीत जातात. आनी त्याच ओडीन आज लोक हांगसर येतात. 1000-2000 लोकांचो हांगा हर ब्रेस्ताराक आस्पाव आसता. आमची समिती, नूतन समिती आसा, ती बरेपैकी ह्या देवस्थानाची वाटचाल मुखार व्हरपा खातीर कटिबद्ध आसा. त्याच प्रमाणे आमची बी इच्छा आसा की हे जे आमच्या देवळाचे नावलौकीक सबंद देशभर जावन आनी बाबांचो हो प्रसार प्रत्येकाच्या घरा भितर जावचो, सगळ्यांच्या मनामुखी वचून ईश्वरान आपली सेवा वेगळ्या कडल्यान करून घेवची, अशी आमची सगळ्यांची इच्छा आसा. सचिव सर आतां कशें फुडें व्हरपाचो? नमस्कार. 1980 सालान हें मंदीर हांगा तयार जालें. 1980 सावन आतां पर्यंत म्हणजे जवळ जवळ 44 वर्सां हो लोकांचे एक प्रायश्चित, लोकांचो संघर्श, लोकांचे भक्ती भावनेन आतां एकदम व्हडलें, गोंयांतलें सगळ्यांत व्हडलें अशें मंदीर हांगा उबें जालां. आनी तेतून बाबांची हसमूख चेहरो जो आमी हांगचे भक्त मंडळ तशेंच समिती शिर्डी वचून बऱ्यातले बरे बाबांची मूर्ती जे हसमूख आसताले ते हांगा हाडले. आनी आज ते प्राण प्रतिश्ठा जातकीर तांची दृश्टी जी आसा, जे भक्त येता आपली जी पिडा घेवन येता किंवा जे आपलें समाधान घेवन येता ते एकदम भावीक जाता. भावूक जावन साईबाबाचें दर्शन घेवन वता. तर हे जे 1980च्यान जो काळ आसा आनी प्रत्येक कामराळ गांवचे हेजो जो भक्ती भावना आसा तातूंतल्यान हे नावलौकीक जाता. आनी आमी अशी चमत्कार उद्भवला की मंदीर जालें, फक्त निवास जावपा जाय, देणगी आयली. मंदीर जालें, अन्न आश्रम जावपा जाय, भोजनालय जावपा जाय, ताका देणगी आयली. कितें झुंबर येवपा जाय ताका देणगी आयली. आनी भक्त जे आसा पळय गोंयच्या काना कोपऱ्यांतल्यान येता, जे फेसबूक किंवा इतर माध्यमांतल्यान भरपूर हे जाता, परदेशांतल्यानूय आयिल्ले आसा, परदेशांतल्यान US-तल्यानूय बी आमकां देणगी आयिल्ली आसा. सो हें सगळें बरें चलता. आनी हे मंदिराच्या माध्यमांतल्यान खंय तरी गांव सुदारपाक लागला. गांवांत एक नवी जी पिढी आसा ती खंय तरी संगिताक जोडपाक लागल्या आनी थोडेशे आध्यात्मीक गूण हे लोकां भितर येवपाक लागल्या. आनी दैनंदिनान सगळे अशें इनवॉल्व आसा, सगळें बरें वातावरण आसा, भक्तिमय वातावरण आसा, एक उत्साहाचें वातावरण आसा. साईबाबा कडेन एकच प्रार्थना की हें अशेंच चलूं आनी ह्या गांवची भरभराट जावं. हे देवूळ बांदपा खातीर आमी पयलीं हांव संस्थापक सदस्य आसलो. बाकीचे आनी आमचें खूब काम केलें, पूण सगळें मोलाचें योगदान दिलें म्हणजे आमगेली 2 व्यक्ती आशिल्ल्यो. एक नंदकुमार नागवेकर म्हणून, ताणें हांगसर पयलीं देवूळ बारीक आसतना खूब हातभार लायलो देवळाक. आनी हें नूतन मंदीर बांदपाक आमचे कुडचड्याचे आमदार श्री निलेश कामराल हांणी खूब मोठें योगदान दिवन हें देवूळ सगळें स्ट्रक्चर ताणें बांदून दिल्लें आसा. ताका देव बरें करूं.